I am Edwin Lobo, President of Parra Citizen Forum, wishing our dear Honorable MLA Michael Lobo a very warm, happy 50th birthday. May God bless him to continues doing his good work for the constituency of Kalangut plus for the full of Goa. God bless. आयज हांव पंचायतीन येयलेलो आसा. सो म्हाजें नांव कृष्णा कोरगांवकर, वेल्यार रावता आनी स्पेशली हांव आमचो बाब मायकल लोबो डॅशिंग लिडर. आयज तेजो बर्थडे, सो हांव ताका विश करता. इज अ मॅनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे सर, मायकल लोबो सर. सो असलो डॅशिंग लिडर जे आमच्या गोंयांत 40 MLAs आसा. सो 40 MLA आसा पळय तेतूंतसून एक डॅशिंग म्हणटा तो कलांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन जो काम करता, घरान वचोन डिफिकल्टी कोणाचे आसा तेंचे प्रॉब्लम सॉल्व करपाचें जें काम करता, असलो आमदार आमच्या गोंयांत इन फ्युचर असलो जाय. सो थँक्यू, थँक्स अ लॉट. हांव थॉमस सरकुंजे फ्रॉम पार्रा. आयज मायकलाचो बर्थडे. हांव ताका विश करता, विश यू हॅपी बर्थडे मायकल. आनी आमच्या मायकलान ह्या पोरान कालांगूट आनी कांदोली सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी बरें काम केलां ताणें. हांव ताका लांब आवडटा आनी ताका एक बरे भाशेन काम करून आमकां विश आनी आमी ताका आव प्रेज आर वीथ हीम ऑलवेज. थँक्यू. तूं हरमलकर, आयज आमच्या आमदाराचो श्री मायकल लोबोचो 50वो वाडदिवस. हांव ताका वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा दिता आनी देवा कडेन मागता की ताका बरें आरोग्य दिवचें, जेणे करून ताका समाजकार्य आनी आमच्या गांवाचें आनी कळंगूट मतदारसंघाचें डेव्हलपमेंट करपाक ताका शक्ती मेळची. आयज पर्रा गांवांत आनी सरकुंड मतदारसंघांत डेव्हलपमेंटाचें काम खूब जाल्लें आसा. अशें डेव्हलपमेंट आमी पयलीं केन्ना पळोवंक ना. तेणी सगळ्या क्षेत्रांनी काम केल्लें आहा, कित्याक तो गरिबांक खूब पावता. गरिबांचो तसोच महिला, तशेंच जाणटे, भुरगे हे सगळ्या क्षेत्रांत तो बरें काम करीत आहा. म्हणून आयज ताका सगळ्या लोकांचो साथ मेळटा आनी तो ह्या खातीरूच लोकांचो लिडर म्हणून प्रसिद्ध जाल्लो आसा. हांव परतून एकदां ताका शुभेच्छा दिता आनी देवा कडेन मागता की ताका बरी आरोग्य प्राप्ती जावची.